म्हणल्यार पयलीं कशें लोक म्हणटाले नाग हो शेतांचे उंदीर खावन शेताक लागता म्हणटा खातालो उंदरांक ते एक जालें रिजन। आनी दुसरें म्हणल्यार पयलीं लोक म्हणटाले कितें अशें भावा भयणांक राखचें अशें एकामेकाच्या फाट अशें आनी तो सण आमचे हे चलोन येयल्या न्हू। हय तशें पळय पयलीं आमी सुरय घेता उकडे जाल्यार उकडे करता थोडी जाणां पयलीं थोडे उकडे करताले आमी पण सुरयच करता। सुरय पीठ घेता ते कालयता मीठ बीठ घालून सगळें कालयता मागीर पातोळ्यांच्या खोल्यार थापता। हय हेका आमी अशें हळडीचे खोले आमी आतां लोक पातोळीचे खोले म्हणटा हेंका हळडीचे खोले तेंचे थापता आनी मागीर तितून नाल्लाचें हें घालता गोड सोय आनी ताका हें घालता वेलची आनी ते मागीर हितून भरप। नागपंचमीक आमी पयलीं म्हणल्यार पातोळ्यो करतात देवाक नैवेद्य म्हणून आनी पायस करता आळू करता चण्याचे तोंडाक करता भाजी करता आंबाड्यांचे सासव करता अशे खूब पदार्थ देवाक आमी नैवेद्य म्हणून दाखयता। पयले नागपंचमीक पातोळ्यो दाखयतात मागीर गणपतीक दुसरे दिसा आमी तसोच नैवेद्य करतात जसो आज पंचमीक करता तसोच दुसरे दिसा गणपतीच्या पंचमीक आमी सेम अशेंच जेवण करता पायस पातोळ्यो आळू आंबाड्यांचे सासव चण्याचे तोंडाक आमी नैवेद्य दाखयतकूच मागीर सांजचो संक सुमार तेजे आळवांनी विसर्जन करता नागोबाचे। आळू म्हटल्यार तेरे तेऱ्याच्या झाडांनी तेजे विसर्जन करप।